हांव डॉक्टर नुपूर, बिचोली वाठारांत प्रॅक्टीस करपी दोळ्यांचे स्पेशलिस्ट. आनी आज आमी जाणून घेवया आनुल्ली म्हळ्यार कितें, ती कशी जाता आनी ताचेर उपाय कितें ते. दोळ्याच्या पापणेर फोड दिश्टी पडटा, पापणी तांबडी जाल्या, सूज आयल्या आनी दूख भरल्या, हाकाच म्हणटात आनुल्ली किंवा स्टार. आता ही आनुल्ली जाता कशी? सो आमच्या दोळ्याच्या पापणेक जे केस असतात तांच्या रूट्सा कडेन बारीक बारीक ऑयल ग्लँड्स असतात. आता ह्या ऑयल ग्लँड्सांचे तोंड जेन्ना ब्लॉक जाता तेन्ना ही सगळी ऑयल जी असता ती भितर साठपाक लागता आनी साठून साठून ताचें इन्फेक्शन जाता. हाजेर सगळ्यात इफेक्टीव उपाय म्हळ्यार गरम उदकाचो शेक मारप. गरम उदकाचो शेक दिसाक 3 ते 4 वेळा 5 ते 10 मिनटां खातीर जर तुम्ही सारको प्रॉपरली दिलो जाल्यार 3 ते 4 दिसां भितर हे सगळे सिम्पटम्स कमी जावपाक लागतात. घरा कडेन आनुल्ली फोडपाक किंवा चिड्डुपाक ट्राय करूं नाका. हातून इन्फेक्शन पापणेन स्प्रेड जावन आनी कॉम्प्लिकेशन्स वाडपाक शकतात. गरम उदकाचो शेक दिवनूय बी तुमचे सिम्पटम्स जर कमी जायना किंवा तुमकां आनुल्लीची सायज आनी वाडटा कशी दिसता आनी दोळ्यांत दूख भरता किंवा भितरल्यान दोळो जर तांबडो जावपाक लागता जाल्यार तुमच्या लागींच्याच खंयच्याय आय स्पेशलिस्टाक तुम्ही बेगिनात बेगीन कन्सल्ट करपाक जाता.